clear the choked gutters in Sheem Kotlim within 4 days or else we will block the road, Mapsa opposition councillor threatened. The gutter in Kotlim Sheem get choked during monsoon and as a result dirty water from the gutters is overflowing onto the roads. People are literally forced to walk through this dirty water. WRD and local MLA should pay attention to the matter and solve this issue, councillors have demanded. Meanwhile, NCP has questioned how development will take place if small issues are not sorted out. गणपतीचे विसर्जन करतात ते गाणीचे उदक त्या हेतून वयता हे अजूनही लक्षात येईना आणि तीच परिस्थिती आहे जी पण हा हे उदकाक वास मारता हे उदक संबंध हे नाला हो एंटायर डोंगर सायडीचो नाला हा जेवटेर व्हावता ओवरफ्लो जाता कोणाचे हांगा लक्ष ना हो नाला WRD घेता हे हेचेर आयच्या हेतून त्यांच्यानी 8 दिसां भितर हो करून दिवपाक जाय नाल्या आम्ही हांगा उपोषणाक बसोंक शकता हांगा जो इशू आसा तो आसा नाल्याचो हो इशू एक्चुली 2 वर्सां जाली आसा पण ह्या पावसान लोकांक खूप त्रास केल्लो आसा हेचे घाण उदक आसा हे जे पायप आसा ते चोक जाल्ल्या कारणान वॉटर फ्लो सारको जायना आणि ते उदक ओवरफ्लो जाता सगळो रस्त्यार उदक येता लोकांक हाडटा वता तांकां भरपूर त्रास जाता चिखलाचे उदक जे आसा तांचे विसरता ऑलरेडी आम्ही आमच्या थंय हांगासर अलॉंग विथ सिद्धेशांनी वांयगणकर हेच्या बरोबरूय आम्ही आमचे प्रयत्न केल्ले आसा कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ती हाजेर कितेंच एक्शन घेना सो आमचे सगळ्यांचे एकूच मागणी आसा की बेगींतल्या बेगीन हो जो हांगा इशू आसा तो सॉल्व जावचो कित्याक हांगा ऑलरेडी हे उदक वचून हांगा स्लिपरी इतली जाल्ली आसा की कोणाचो कसलो अपघात जावं शकता आनी जशें सुधीर भाई आतां सांगले की 8 दिसां भितर जर हें जायना जाल्यार आमी हांगा सगळीं जाणां ऑलरेडी ब्लॉक करून हांगाच बसून थांब बसतली वॉर्ड क्रमांक 18 हांगासर एक तुजे कितें पर्सनली जें कितें आमच्या बरोबर जशें कितें आसा आमी जर ऑपोजिशन आसा म्हणून कितें तुवें कितें आसा हें अशें तूं करचें न्हू हांगासर ही पॉलिटिक्स खेळचें न्हू तुवें कित्याक की जेणे करून लोकांक त्रास जाता हांगासर आयज अक्षरशा असो शेळो येयलेलो आसा हांगासर आमी तो ब्लिचींग मारून ही कुशींसून ही एक तर मारून आतां उदक थोडेशें डायवर्ट केलां आनी हांव फक्त इतकेंच मागता कितें सांग की हें काम जें आसा कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी तुमचें जें आसा की सगळ्यांनी एक बेगींतल्या बेगीन करचें सायडीक गटर व्हरता लोक आपले पांय धुतात भितर आनी अशें हात अशें खूब 1-2 मिनटां रावतात अशें पांयांक चिखल केन्ना कोणाचो आसता ते पांय धुतात आनी चल्ले असले गटरांचो उदीक जर म्हापशेकराचे जे BJP कावंसील जर म्हापशान जर आसा सर्वसाधारण हें जर करूंक शकना जाल्यार हे कशें डेवलपमेंट करतले BJP सरकार संदीप कामुलकर फुगवात्रे 65 फ्रॉम कोर्लीम.